पळय फाटी न्यूज फ्लॅश जाल्ली आनी आमचे खुबशे कार्यकर्त्यांक दिसताले आनी इच्छा आसली आनी सारके एक्सायटेड आसले की तेणी कंटेस्ट करचें म्हणून. पूण हांव तेन्ना रिप्लाय कित्याक दिवंक नासलें, कित्याक जो पर्यंत सगळ्या कार्यकर्त्यांक कॉन्फिडन्सान घेयना म्हणजे तांकां कन्विन्स करप व्हेरी इम्पॉर्टंट. नाल्यार झाप करून डिसिजन तांकां ना सांगता घेवप डिफिकल्ट आनी म्हणून सगळ्या कार्यकर्त्यांक हांवें सांगलें जेन्ना राजकारण करतात आनी समाजकारण करतात तेन्ना स्वता तूं एकट्यान करचें आसता, घराणेशाही करची आसना. सो घराणेशाही म्हणजे बाकीचे करता म्हणून हांव तो तसो मनीस न्हू ते घराणेशाही करपाक. तो घरानूच जर एक आपलेच भरूंक लागले जाल्यार म्हाका दिसता समाजाक न्याय मेळचो ना आनी इनजस्टीस जातले. ताका लागून म्हाका दिसता प्रत्येक राजकारण्यांनी आपूण राजकारण करून समाजकारण करचें आनी समाजकारणान तुका जर मदत लागता, जशी म्हाजी फॅमिली म्हाका सपोर्ट करता समाजकारण करूंक, तशें समाजकारण पदा शिवाय आनी इलेक्शना शिवाय आपल्या घराण्यान ताका सपोर्ट करचो आसता आनी समाजा खातीर काम करचें आसता. ताका लागून हांवें म्हाज्या कार्यकर्त्यांक बरे भशेन कन्विन्स केलें आनी ते एग्री जाल्ले आहात. तो ताका लागून म्हाजी मिसेस कांय बसना इलेक्शनाक. आमी फक्त मांद्रे मतदारसंघाचे उदरगती खातीर काम करतात आनी हांव एकलो इलेक्ट जावन आहा तितलोच पुरो. पर्यंत ही मिटींग जावंक ना आनी म्हाका दिसता तेंच्या पार्टीचे सगळे कोण कोण लिडर्स आहा तेंचे कडेन मिटिंग्स घेवप तेंचे चालूच आहा. जेन्ना CM आनी तेंचे पार्टी लेवलीचे म्हाका जेन्ना आफयतले आनी डिस्कशन जातले तेन्नाच कितें ते आमकां कळटलें. नाल्यार आतां पयलींच उलोवंक शकना ना. सो तेंचे डिसिजन कितें आहा, तेंचे व्यूज ओपिनियन्स कितें आहा ते अंडरस्टँड करूंक जाय. कित्याक आमी एलायन्सान आहात आनी एलायन्सान आसल्या कारणान आमकां वांगडा वचोंक जाय आनी वांगडा कित्याक आमकां 2027 व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा आनी ते बेगिनात एका वर्सान लागीं येयलेल्या. सो एकी कडेन रावन कशें जिखप आनी कशें कार्य करप आनी कशें मांद्रे मतदारसंघात डेव्हलपमेंट करप ते आमी चिंतपाक जाय. जित बाप, आता तुम्ही म्हटल्यार घरकान रावना तुमचे, तुम्ही म्हणान दवरिना, पण तुमचे कॅन्डिडेट आसात तेच तुका सांगला मिटींग जातली पार्टीची आनी कोण कॅन्डिडेट कोणाचो आनी खंय आसतले हे डिसिजन जातलें. आतां काही मनशाक इच्छा आहा, ते इच्छा कोणाची आडोवंक शकना. पूण आफ्टर ऑल कितें आहा, पार्टी डिसिजन इम्पॉर्टंट आहा, म्हणजे पक्षाच्या चिन्हाचेर रावप इम्पॉर्टंट आहा. आतां तुमी जर कोण इंडिपेंडंट रावता आनी जर ताका दिसता आपूण जिखतलोच म्हणून, आपूण जिखूंक शकता म्हणून आनी जर ताका तसो सपोर्ट मेळटा डेफिनेटली जिखूंक शकता. पण कित्याक हे तुजें ओपन हें आसूंक जाय डिसिजन, बाबा आपूण बसता आनी आपूण जिखता. ह्यो जर कॉन्फिडन्स कोणाचें ना तूं कोणाक आडोवंक शकना. पूण आमी पक्षाक जे तिकीट दितले तेच्या वांगडा काम करता. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.